भाजपा सगळ्यांक येवकार. हांव पंच मेंबर वॉर्ड नंबर 11. आयज आमची VDC मिटींग आशिल्ली जी आमी पळय नुकती भायर सरला मिटींग घेतल्यान आनी पंचायतीच्या भायरूच आसा. हांवें थंयसर एक क्वेश्चन केलो की VDC कमिटी केन्ना फॉर्म केली इन द सेन्स पळय आमची कितें आसलें ही VDC जी आसली लास्ट टायम ती फॉर्म जावपाची आसली स्पेशल ग्रामसभेक. हांवें तांकां आमी सगळ्यांनी मेळून हांवें आनी म्हाजो आनी एक पंच मेंबर आसा पळय वॉर्ड 5 तेणी तांकां आमी सगळ्यांनी रिक्वेस्ट केलें की VDC कमिटी जी आसा ती ऑर्डिनरी ग्रामसभेक काडपाची म्हणून. तरी सुद्दां ही VDC कमिटी तेंच्यांनी फॉर्म केली आनी आयज कन्वेयर काडपाचो आसलो ते VDC कमिटीचो. हांवें तांकां इतलें क्वेश्चन केलें की VDC कमिटी केन्ना फॉर्म केली. ह्या क्वेश्चनाचेर म्हाका तो एक VDC मेंबर आसा ऑल्ड्रीन डिसोजा तो म्हाका म्हणटा गॅट आवट. कित्याक म्हाका तो गॅट आवट म्हणटा? आय एम अ पंच मेंबर, आय डोंट हॅव अ रिस्पेक्ट ना म्हाका. कित्याक तो म्हाका गॅट आवट म्हणटा? सरपंचाक रायट आसा कितें उलोवपाक, सरपंचान म्हाका कांयच म्हणोंक ना, मागीर हो कित्याक म्हाका म्हणटा गॅट आवट? सेम क्वेश्चन हांव मारिया लिना देखना कुरका बांबोलीम पंचायत त्या ह्याच क्वेश्चनाक हांवें रेज केलें आनी ताका हांवें सरपंचाक केलेलें. पूण हेणें म्हाका म्हटलें ही दोगांय चड उलयता काडून भायर उडय म्हणून. कोणाक रायट आसा तशी भायर उडोवपाक? ओन्ली सरपंच हॅज द पावर्स टू थ्रो आउट. कितेंय प्रॉब्लम जालें जाल्यारूच बेश्टें न्हू. आमी सरपंचाक क्वेश्चन केलां, आयज पासून सरपंचान म्हाका कित्याक कांय म्हणून वयल्यान सरपंचान सांगलें म्हाका रेस्फुली. कोण एक म्हणून तशें न्हू ते आमी मेंबर आनी आमी एक सरपंच एक प्रेजेंट मेंबर्स तशेंच आमी VDC मेंबर सगळ्यांक रायट हा उलोवपाक. आमी सुकाशे करता सरपंचाक, बट एका कोणें रायट दिली आमकां भायर मारपाक? सरपंचाचो पावर न्हू. सो सरपंचान कितें खातें करूंक जाय आसलें? हांव मागता इतलें मॅडम सरपंच मातसो एक्शन तेजेर घेवची, कित्याक तेणें आमकां तशें म्हणोंक जायना दोगांय कोणें भायर मारून. आमी लेडीज आनी लेडिजांक कशें करूंक जायना तेणें, नाल्यार दुसरे फावट पुलीस प्रशासन घे आनी थंयसर कशें कितें उलोवंक जाय तेंकांय पयलें स्टार्टिंगूच तेंकां उलोवपाक दाखय. कोणाकूच रायट ना तशी कोणाक मनशाक भायर उडय, म्हाज्यान तेका म्हणोंक जायना. हांवें पासून तेका कांयच म्हणोंक ना, आय हॅव गिवन अ फूल रिस्पेक्ट. पूण कितें करपाचें आसा तें बरे भाशेन करता. तशेंच हांव मागता मिडियोकूय बाबा हेजेर सरपंचाक मातशें सांगचे, एडवायस दिवचो ना जाल्यार. तुमकां सगळ्यांक येवकार. हांव पंच मेंबर वॉर्ड नंबर 11. आयज आमची VDC मिटींग आशिल्ली जी आमी पळय नुकती भायर सरला मिटींग घेतल्यान आनी पंचायतीच्या भायरूच आसा. हांवें थंयसर एक क्वेश्चन केलो की VDC कमिटी केन्ना फॉर्म केली इन द सेन्स पळय आमचें कितें आसलें ही VDC जी आसली लास्ट टायम ती फॉर्म जावपाची आसली स्पेशल ग्रामसभेक. हांवें तांकां आमी सगळ्यांनी मेळून हांवें आनी म्हाजो आनी एक पंच मेंबर आसा पळय वॉर्ड 5 तेणी तांकां आमी सगळ्यांनी रिक्वेस्ट केलें की VDC कमिटी जी आसा ती ऑर्डिनरी ग्रामसभेक काडपाची म्हणून. तरी सुद्दां ही VDC कमिटी तेंच्यांनी फॉर्म केली आनी आयज कन्वेयर काडपाचो आसलो ते VDC कमिटीचो. हांवें तांकां इतलें क्वेश्चन केलें की VDC कमिटी केन्ना फॉर्म केली. ह्या क्वेश्चनाचेर म्हाका तो एक VDC मेंबर आसा ऑल्ड्रीन डिसोजा तो म्हाका म्हणटा गॅट आवट. कित्याक म्हाका तो गॅट आवट म्हणटा? आय एम अ पंच मेंबर, आय डोंट हॅव अ रिस्पेक्ट ना म्हाका. कित्याक तो म्हाका गॅट आवट म्हणटा? सरपंचाक रायट आसा कितें उलोवपाक, सरपंचान म्हाका कांयच म्हणोंक ना, मागीर हो कित्याक म्हाका म्हणटा गॅट आवट? सेम क्वेश्चन हांव मारिया लिना देखना कुरका बांबोलीम पंचायत त्या ह्याच क्वेश्चनाक हांवें रेज केलेलें ताका हांवें सरपंचाक केलेलें. पूण हेणें म्हाका म्हटलें दोगांय चड उलयता काडून भायर उडय म्हणून. कोणाक रायट आसा तशी भायर उडोवपाक? ओन्ली सरपंच हॅज द पावर्स टू थ्रो आउट. कितेंय प्रॉब्लम जालें जाल्यारूच बेश्टें न्हू. आमी सरपंचाक क्वेश्चन केलां, आयज पासून सरपंचान म्हाका कित्याक कांय म्हणून वयल्यान सरपंचान सांगलें म्हाका रेस्फुली. कोण एक म्हणून तशें न्हू ते आमी मेंबर आनी आमी एक सरपंच एक प्रेजेंट मेंबर्स तशेंच आमी VDC मेंबर सगळ्यांक रायट हा उलोवपाक. आमी सुकाशे करता सरपंचाक, बट एका कोणें रायट दिली आमकां भायर मारपाक? सरपंचाचो पावर न्हू. सो सरपंचान कितें खातें करूंक जाय आसलें? हांव मागता इतलें मॅडम सरपंच मातसो एक्शन तेजेर घेवची, कित्याक तेणें आमकां तशें म्हणोंक जायना दोगांय कोणें भायर मारून. आमी लेडीज आनी लेडिजांक कशें करूंक जायना तेणें, नाल्यार दुसरे फावट पुलीस प्रशासन घे आनी थंयसर कशें कितें उलोवंक जाय तेंकांय पयलें स्टार्टिंगूच तेंकां उलोवपाक दाखय. कोणाकूच रायट ना तशी कोणाक मनशाक भायर उडय, म्हाज्यान तेका म्हणोंक जायना. हांवें पासून तेका कांयच म्हणोंक ना, आय हॅव गिवन अ फूल रिस्पेक्ट. पूण कितें करपाचें आसा तें बरे भाशेन करता. तशेंच हांव मागता मिडियोकूय बाबा हेजेर सरपंचाक मातशें सांगचे, एडवायस दिवचो ना जाल्यार आमकांय रायट आहा. म्हाका सरपंचान म्हणोंक जाय आसलें, आयज पासून सरपंचान जर म्हाका कोणें कितें म्हणोंक ना जाल्यार हो कोण म्हणपाक? सरपंचान आमकां कांयच म्हणोंक ना, तेणी म्हटलां थ्रो आवट म्हणून. आमकां तर सपोज विडियोनूय इंटरव्यून जावपाचें हांगासर, पळय हांगासर आमकां कशें ट्रीट करता ते. आनी इफ सपोज आमकां कितें उलोवपाक रायट ना जाल्यार हेन्स पोत आमकां सांगा, आमी कांय तुलना थंयसर वचोन बसता. आयच्या मिटींगेक VDC कमिटीचो कन्वेयर काडपाचें आसलें आनी GPDP प्लॅनूय डिस्कस करपाचें आसलें. वो आमकां VDC कमिटी केन्ना काडली तेंय खबर ना आनी आयज तेंच्यांनी कन्वेयर सुद्दां हांगासर सिलेक्ट केल्लो आसा, अपॉयंट केल्लो आसा. ना कितें आसा तें बरें तें सारकें करा, कित्याक आमी हिंगा मेंबर आसा, आमकांय रिस्पेक्ट आसा. हांव इतलेंच म्हणोंक सोदतां सरपंचाक बरे भाशेन मिटींग चलोवची आनी डेवलॉपमेंट जायते करचें म्हणून ह्या फुडें. थँक्यू.